सर्वयामी सोम्याक नावाड्या संतोषाची गीता गाऊया, वर्तिताची कृत्या नियाळ्या, उपकारांनी ताचो भावूया. सर्वयामी सोम्याक नावाड्या संतोषाची गीता गाऊया, वर्तिताची कृत्या नियाळ्या, उपकारांनी ताचो भावूया. सर्व लोकांनो ताळयो पेटून रसनारात नावाड्या, सर्व लोकांनो ताळयो पेटून रसनारात नावाड्या. एक जाण आमी धन्या देवा जय जयकार करूया, कित्याक देव तो बरो रसनार खरो कीर्तन ताका गाव्या. कित्याक देव तो बरो पोसणार खरो ताचे थंय उल्हास्या. सर्वयामी सोम्याक नावाड्या संतोषाची गीता गाऊया, वर्तिताची कृत्या नियाळ्या. जमलेल्या सोमेस्तांक मोगाचो स्वागत आणि बरो दीस हांव मागतां. 2 वर्सां उपरांत आमच्या उडपी दिएसएजींत परत संतोषाचो आनी उल्हासाचो दीस आज उदेला. देवान ताचे मिसांव वावर मुखार सुन व्हरचे खातीर दोग याजक भावांक आज आमकां ह्या उडपी दिएसएजीक ताणें फावो केल्लें आसा. पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं आमी समेस्त जेजू क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटेले जाता. तरी एक याजक ताचे संस्कारणे वरवीं पुनर्जीवन जेजूच्या मिसावांत वांटेले जाता. अशे लोकां खातीर आनी पवित्र सभे खातीर ताचे मिसांव मुंदवरच्या खातीर आपणाकच एक याजक समर्पित करता. आनी आज जेजूचे आपणे स्वीकार करून ताचेच रूप घेवन ताकाच हेरांक दिवंक आनी पासारूंक आनी जिणेच्या अखेर पर्यंत ताचो साहावरडे जावन जियोवच्याक हे धडूस उडपी दिएसएजीच्या गवडे बाप आदीक मनादीक दोतोर जेराडायस क्लोबो हांचे तावन याचेकी दीक्षा स्वीकार करून आयते जाल्ले मनादीक बाप लियो प्रावीण डिसोजा आनी मनादीक बाप प्रदीप हार्डोसा हांकां उल्हास पाटोवच्या कार्याक जमलेल्या गवडे बापांक सर्व याजकांक धर्मिकांक कुटुंबदारांक आनी सर्व मोगाच्यांक मानाचो आनी मोगाचो हांव स्वागत मागतां. ताळयो पेटोवन एकामेकांक उल्हास पाटोवचे. कितेंच गडे करिनासतना ही रिती वेदी मानाच्या सैर्यांनी ह्या वेदीक येवन सोबोवच्याक हांव उलो दितां. आमच्या दिएसएजीचो गवडी बाप आदीक मनादीक दोतोर जेराडायस क्लोबो, तशेंच उडपी दिएसएजीचो चान्सलर मनादीक बाप स्टॅनी पी लोबो, सांस्कृतिक सेमिनारी कोडयाळ हाचो रेक्टर मनादीक बाप दोतोर रोनाल्ड सेरावो, तशेंच नवे आसाक मनादीक बाप लियो प्रवीण आनी मनादीक बाप प्रदीप कार्डोसा आनी तुर्तां वेदीक येवन तुमची बसका घेवच्या हांव विनंती करता. तशेंच परत ते फुडें जमलेल्या आमी समेस्त आनी काळयांच्या नांवान ह्या मानाच्या सैर्यांक वेदीक आमी स्वागत करया. हर एक वेळ देवाचो आराम जाता आनी ताचे ते संपूर्ण जाता. तर नव्या याजकांक उल्हासाच्या कार्य देवा तामस आमी आराम करया आनी ताचे ते संपूर्णता सोडया. आमकां मागोवंक कुमो करूंक फुडें येतात मिलाग्रेस कॅथेड्रलाचे गायन पंगड. आमी सर्व उबे रावया आनी देवाचो आदार कांतारा रुपी ह्या कार्यक्रमाचेर मागया.
गायन पांगडाक ह्या कार्याक देवाचो आदार तुम्ही मागल्ल्या खातीर आनी आतां ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर्व मानाच्या सैऱ्यांक तशेंच जमलेल्या समेस्तांक मोगाचो स्वागत मागचो आमचो कायदो जावन आसा. तर मोगाच्यानो आमा समेस्तांक आपल्या मोवाळ उतरांनी स्वागत करूंक फुडें येतात आमचे DSCGचे चान्सलर मनादीक बाप स्टानी बी लोबो. ह्या उल्हासूच्या कार्याचें येजमानपण घेतिल्ल्या मोगाच्या गवळी बापानू, नव्या याचक बाबानू, सांजुजे सिन्नेरीच्या रेक्टर बापानू, हजर आसलेल्या याजक बाबानू, धार्मीक भावानू, धार्मीक भयणीनू आनी आमंत्रीत सैऱ्यानो, बेळे येतेस्त आसा पूण वावराडी थोडेच देखून म्हाका तुमी पिकाच्या धन्या लागीं धाडच्याक ताणें वावराडी. जेजूची उतरां आमकां देवा लागीं ताच्या मिसावा खातीर निरंतरी आपयतात. संतोश पावया, देवाक दिनवासुया. देवान ताच्या शेतांत दिल्यात 2 नवे वावराडी. 10व्या वर्साच्या हुमराराच्या आमच्या उडपी DSCGन नव्या चिंतपाची मेटां काडटना एका खुशीन भरवसो आनी एका खुशीन पंतान फाटल्या 3 वर्सांनी आमच्या DSCGक याजकी दिक्षा ना. अनेका दिकेन निवृत्त जावन येवचे मालगडे याजक. ह्या सर्व मध्ये आज मरुभुमींतल्या सुक्या भुमी मध्ये व्हडच्या वॉयसिसा बरी देवाची कृपा लाभल्या. देवाक जावं अर्गां, ताका जावं स्तुती. पाटलाव कर म्हूण सोम्याचें आपोवणें, भियेनाकात म्हूण सोम्यान दिवचें धैर्य, शांती तुमकां म्हूण दिल्लें बेसांव. तुमचें सगळें आसा म्हूण बसायलो सांगात पूण तुमकां हांवें विंचल्या म्हूण दिवचो आदार आमकां सर्वांक एक प्रेरण. ह्याच दिशेन अजाप घडलां. देवाच्या मांडावळीक खालतीमान घालून त्या देवाचो उगडास काडून आज आमकां फावो जाल्ल्या ह्या नव्या येजकाक उल्हासूच्या ह्या वक्ता तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत हांव मागतां. आयच्या दिसा ह्या दोगां नव्या याजकांक याजकी दिक्षा दिल्ल्या आमच्या DSCGच्या मोगाळ गोवळी बाप अधिकमानाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो बापांक जमलेल्या तुमच्या सर्वांच्या नांवी ह्या उल्हासाच्या कार्याक मोगाचो आनी मौनाचो येवकार हांव मागतां. माय म्हयन्यांत आसतना मोरये मायेचो नियाळ करतना तिच्या सावळेंत तिच्या पुताच्या मिसावांत 2 तरणाटे याजक फावो जाल्यात. ती पयशेल्या गांवचे. एकलो मंगळूर DSCGच्या आरवा फिरगजीचो बाप लियो प्रवीण डिसोजा आनी एकलो चिकमंगळूर DSCGचो हिरेबेल फिरगजीचो बाप प्रदीप कार्डोजा. तुमकां दोगी याजकांक उल्हास आनी ह्या तुमच्या उल्हासाच्या कार्याक तुमकां आमचो गोवळी बाप याजक धार्मीक भाव भयणी आनी सर्व भावट्यां तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता.
आमचे सगळे आसात बाप लियो डिसोजा आनी बाप प्रदीप खाडोजा हांकां याजकी तरबेती दिल्ल्या सान जुजे सेमिनरी मंगळूर हांचे वडील रेक्टर बाप भोवमानादीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो तुमकां आनी तुमचे सगळे सेमिनरीच्या सौर प्राध्यापक याजक भावांक मोगाचो येवकार मागता. ह्या संभ्रमाक मोठो आदार दिल्ल्या सौर मांडावळ केल्ल्या कल्याणपूर वार्डाचे विगारवार मिलाग्रीस कॅथेड्रलाचे रेक्टर भोवमानादीक वलिरियन मेंडोल्सा बापाक तुमकां स्वागत. आयच्या वोड्डीच्या सक्रामेंताच्या मांडावळींत आदार दिल्ल्या मिलाग्रीस कॅथेड्रलाच्या सहाय्यक याजक बाप जॉय अंद्रादे, गवळीक मंडळी, आर्थीक मंडळी, गायन मंडळी संद्यांक, DSCच्या गवळीक मंडळी संद्यांक, सेनेट सभा जमलेल्या याजक भावांक, धार्मीक भावांक, सिस्टरांक, विविध फिरगेजांतल्यान आयिल्ल्या सर्व भाव भयणीक मोगान ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा. हांगासर बाप लियो प्रवीण डिसोजा तांची आवय ताची आजी हांगासर आसा. बेंगलोर थावन ते आयल्या 90 वर्सां प्रायाची तिका प्रतीक जावन आमी स्वागत म्हणटा. दोगी नव्या याजकांक उल्हासोच्या ह्या कार्याक आरवा थावन आयलेल्या बाप लियो प्रवीण डिसोजा हांची आवय श्रीमती लुसिक्रा आसता. 93 वर्सां म्हणलें आजी हांगासर आसा. तिची श्रीमती तिका हिरबील थावन आयलेल्या मनादी बाप प्रदीप कार्डोजा हाची वडिलां श्री हिलरी कार्डोजा आनी श्रीमती एफ्रेजिया मार्सेलीन कार्डोजा, कुटुंबाचे याजक आनी दोगी याजकांच्या कुटुंबाच्या सैन्यांक, सैऱ्यांक आनी आमंत्रितांक मोगाचो स्वागत हांव मागतां. शांती तुमकां ह्या जेजूच्या बेसांवा सवय पास्कांचे काळाचे उल्हास फाटेवन समेस्ताक येवकार मागून ही म्हजी स्वागताची 2 उतरां संपयता. परत तुमकां समेस्तांक सुस्वागत. देव बरें करूंक मनादीक बाप स्टाने बिलो बोबो अपुरबायेच्या उतरांनी आम्हा समेस्तांक स्वागत केल्ल्या खातीर आनी तुमकां ह्या कार्याक आमी मोगाचो स्वागत मागता. मोगाचो गुर्त जावन फुलांच्या तोऱ्यांनी आतां स्वागत करूंक हांव खुशी पावता. हांव आपण दितां जेफ्री डायस ताणें मुखार येवचें, आमच्या गवळी बापांक फुलांचो तुरो दिवन मोगाचो स्वागत करचें. तशेंच स्विडल लोबो तुमी मुखार येवन चान्सलर बापांक फुलांचो तोरो दिवन स्वागत करच्याक हांव उलो दितां. ओवेन रोड्रिगस तुमी मुखार येवन रेक्टर बाप फादर रोनाल्ड सेराव हांकां स्वागत करच्याक उलो दितां. नवे याजक फादर लियो हांकां फेल्सिया लुईस तुमी मुखार येवन स्वागत करच्याक हांव उलो मारतां. तशेंच फ्लेवी मिनेजस मुखार येवन फादर प्रादीपाक फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचें. समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना आज आमच्या DSCक नवे 2 याजक फावो जाल्यात आसता. त्या पासत आमी देवाक अर्घ दिवचे खंडीत जावनी गरज आसा. ह्या दोगी नव्या याजकांची मोठ्यान परिचय करूंक मनादीक बाप अनिल प्रकाश कार्नेलियो कोळलगिरी फिरगज विगार हांचे लागीं हांव विनंती करतां. मोगाळ भाऊ भयणीनो, गवळी बापांच्या नावे तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसाचे उल्हास पटयतना उडपी DSCक आज फावो जाल्ल्या 2 याजकांची वळख करून दिवंक संतोश पावता. संतोष म्हाका भोगता. आमच्या याजकी भाऊ भयणाच्या मेळांत आमच्या गवळ्या संगता उडपी DSCंत 2 तरणाटे नवे याजक मेळ्ळ्यात. ह्या 2 नवे याजक पैकी मलगडो मनादीक बाप लियो प्रवीण डिसोजा एक घडी उबे रावचे. 1992 इसवेच्या मार्च 14 तारखेर मंगळूर DSCच्या सारापायलाक समर्पिल्ली फिरगज बद्यारान तांचो जल्म बाळपण बद्यार फिरगजेन करचितना उपरांत तांणी तांची वस्ती आवयच्या कुटुंबान आरवा फिरगजेंत प्रारंभ केली. भुरगो जावन आसतना बापय कॅन्सर पिडेक वळख जावन देवादीन जाले. आरवा फिरगजेंत आजो आनी मावळ्याच्या घरा
ते वस्ती करतना आवय आपल्या उतरप्रायाच्या बापायची जतन करनासा. कृषी प्रधान कुटुंब तांचे आर्व पिरगेजीच्या नालकूर म्हणल्या जाग्यार वस्ती एक ल्हानसो जागो सबार देवा पोण्याक पाडले. त्या कोपेलाच्या व्याप्तेंत येदळूस 5 याजक आनी 13 धर्मिका उदेल्यांत. मानेस्त देवादीन हेनरी डिसोजा आनी मानेस्तीन लुसी क्रास्ता ही नव्या याजकाची वडिलां. देवादीन हेनरी डिसोजा आनी मानेस्तीन लुसी क्रास्ता ह्या जोड्याक तांच्या लग्न जिवितांत दोगा भुरग्यांचें देणें फावो जालें. पयलें श्रीमती प्रीती लविना डिसोजा रोनाल्ड पेरिसा लागीं लग्न जावन शित्ताडी पिरगजेन ते वस्ती करनासा तांकां एक बाळ देवान फावो केला. दुसरो आयचो नवो याजक मानदीक बाप लियो प्रवीण डिसोजा. बाप लियोचे शिकाप मुळावें आनी प्राथमीक शिकाप बद्यारांत, हायस्कूल आनी PUC शिकाप सरकारी इस्कॉल वेणुरांत, BCom पदवेचे शिकाप वामदपदव सरकारी कॉलेजींत मंगळूर विश्वविद्यालयांत. ताचे उपरांत सेमिनरी शिकाप 2014 ते 17 पर्यंत तत्वशास्त्र सांजुजेची सेमिनरी जेप्पू मंगळूरू. 1 वर्साचो अनुभव रिजन्सी बेळवे सांजुजे एग्रीकल्चर कॉलनी हांगासर. ताचे उपरांत 4 वर्सांचे देवशास्त्र शिकाप 2018 ते 2022 पर्यंत परत सांजुजेची सेमिनरी जेप्पू मंगळूरू उर्बानिया विश्वविद्यालय रोम ताच्या हाताखाल आनी ते शिकप जाल्लेंच तांणी BTH परीक्षा बरोवन पदवी जोडल्या. ऑक्टोबराच्या 13 तारीख 2021 इस्वेर देवकनाची वोर्द तांकां लाभली आनी ती लाभलेल्या उपरांत देवकनाची सेवा ऑक्टोबराच्या 17 तारखेतावन पास्का फेस्ताच्या आयतारा पर्यंत 17 तारखे एप्रिल 17 तारखे पर्यंत कोळालगिरी जेजूच्या पवित्र काळजाच्या पिरगजेंत ताणें दिल्या. आनी आज आमच्या देशच्या मिलाग्रेस कॅथेड्रलांत उडपी DSC खातीर अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक बापाच्या हाती याजक दिक्षा ताणें घेतल्या. नवो याजक नाटकुळे बरोवच्यात हुशार, नटनांत एक बरो कलाकार, कवना लिक्षांत आनी चिंचांत आनी भुरग्यांक उमेदीन भरच्यांत भोव हुशार, परव्या बरी सादो आनी चतूर, सिमेंटीचें जावं बांदपाचें काम जावं वेल्डिंग जावं लायटींग जावं तांत हुशार, वाती करच्यांत आनी सेमिनारींत आर्थीक परिस्थिती सुदरोवच्यांत ती वावर करूंक तो हुशार, वाती सजोवच्यांत आनी कितेंय नवें सांवाडच्यांत ताचो उखललेलो हात. उडपी DSCंत वो नवे याजक नवें सांवाडटलो म्हूण आशेता आनी जमलेल्या सर्व तर्फे ताका उल्हास पटयता आनी सर बरें मागता. दुसरो मानदीक बाप प्रदीप कडोजा. 19 सप्टेंबर 18 तारखेर चिकमंगळूर जिल्ह्याच्या आनी चिकमंगळूर DSCच्या सांजुजेची पिरगज हिरेबैल थंयसर तांचो जल्म. मानेस्त हिलरी कडोजा आनी मानेस्तीन एप्रेजिया मार्सेलीन कडोजा ही नव्या याजकाची वडिलां. दिसपट्टो काम तोटांनी करून कुटुंब पोसलें तांणी. ह्या जोड्याक तांच्या लग्ना जिवितांत तेगा भुरग्यांचें देणें फावो जालें. पयलो श्री विनोद कडोजा जॉसलीन कडोजा लागीं ताचें लग्न जावन ती मंगळुरांत वस्ती करतात आनी थंयसर कुटुंबाक दिसपट्टो ग्रास जोडून आसात. दुसरो आयचो नवो याजक मानदीक बाप प्रदीप कडोजा. तिसरो श्री रोशन कडोजा MBA शिकप जोडून सायबर सेंटर चलयता आनी स्वाउद्यम चलोवन व्हरून आसा. ह्या नव्या याजकाचो बापलो याजक मानदीक बाप राजेश कडोजा चिकमंगळूर DSC सेवा दिवन आसा. बाप प्रदीपाचें शिकप मुळावें शिकप प्राथमीक आनी हायस्कूल शिकप हिरेबैलांत, PUC शिकप सांजुजेची PU कॉलेज हासन हांगासर, BCom पदवेचें शिकप सा मारिया गोरेट्टी कॉलेज हिरगान कारकळ हांगा मंगळूर विश्वविद्यालयांत तांणी BCom सानूच जोडल्या. सेमिनरी शिकप 2014 आनी 2017 पर्यंत तत्वशास्त्र शिकप सांजुजेची सेमिनरी जेप्पू. 2017 इस्वेंत 1 वर्साचो रिजन्सी अनुभव सांत आंतोनीची पिरगज संस्थान.
2018 ತಾವನು 2022 पर्यंत देवशास्त्राचे शिकप सांजुजेचे सेमिनरी जेप्पू मंगळूरू उर्बानिया विश्वविद्यालय रोम ताच्या हाताखाल ते संपूर्ण बीटीएच पदवी ताणें जोडल्या. ऑक्टोबराच्या 13 तारखेर 2021 इसवेन दियोकानाची वोट तांकां लाभली. ऑक्टोबर 17 तारखे तावनो 18 तारीख एप्रिलाचे 18 तारखे पर्यंत सा लॉरेसाची धाकटुली बासिलिका कारकोळात्तर थंयसर दियोकानाची सेवा ताणें दिल्या. आज आपल्या संगाती याजक भावसवे मिलाग्रिस कॅथेड्रलांत उडपी दियेस खातीर आदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो तांच्या हाती याजकी दिक्षा लाभली. नवो याजक हुशार संगीतान वजंत्रा खेळच्यान कवना लिखच्यान कॉफी शेतांत वावरून लोकांचो अनुभोग लोकां मदले कश्टांचो अनुभोगी ताका आसा. कोंकणी भाशेंतल्यान कानडी भाशेक तर्जुमो करच्या वावरान जायते सेवा ताणें दिल्या. 2 बूक कोंकणी भाशेंतल्यान कानडी भाशेक ताणें तर्जुमे केल्यात. गान असुदे संगीत असुदे स्वरांजली गानांजली. नव्या याजकाक उल्हास पटयता आनी तांच्या मिसांव ह्या दियेसीन सफळ जावं म्हूण मागता. सफळ जावं तुमचे मरिपा देवान सुरवात केल्लें बरें काम हरसलो जावं आमचो सर्वेस्पर देव दिल्या ताणें तुमकां आमच्या ह्या दियेसीक मरियमाच्या सावळेंत जेजू कितें सांगता तें करूंक. मोगाच्या याजक भवानो बाप लियो आनी बाप प्रदीप उडपी दियेसीक तुमकां मोगाचो स्वागत. फादर अनिल कास्तेलिनो नव्या याजकांचे परिचय करून दिल्ल्या खातीर आनी ह्याच संतोषान मोगाच्यानो केक कातरन आपलो संतोष आमच्या मध्ये वांटून घेवच्याक आयते आसात. आयचे नवे याजक मनादीक बाप लियो आनी मनादीक बाप प्रवीण. तर तुमी दोगांनी फुडें सरचे. थंयसर आसा केली ती केक कातरन तुमी तुमचो संतोष आमच्या मध्ये वांटून घेवचे. आमी समेस्त उबे रावन तांकां ताळयांच्या आवाजान उल्हास पाठोवया. देव बरें करूंक बाप लियो आनी बाप प्रदीप तुमचो संतोष आमचे ते वांटून घेतला आनी हो संतोष आमचे मदें घेवन येतात. रॉयल कॅटरस वायन आनी केक घेवन तुमी ते स्विकार करच्याक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. समेस्तांच्या तर्फेन उल्हास पाठोवंक आनी बरें मागोवंक मानादीक बाप आल्बर्ट डिसोजा अत्तर बासिलिका दिरोक्तर हांकां वापणे दिता. ताणें मुखार सरचें आनी नव्या याजकांक उल्हास पाठोवच्याक. तुजी खुशी करूंक हावयला सर्वेस्परा. ह्या सुवाळ्याचे परबी तुमकां समेस्तांक पाठयतना तुमची समेस्तांची बोगण्याची आशिर्वादां घेवन मागण्याचो देखो घेवन ह्या दोग याजकांक याजकपणाची बरी भलायकी मागोवंक कुडी आत्म्याची भलायकी आशोवंक मोतीक समाधान मागोवंक ह्या संदर्भार हांव खूश पावतां.
उडपी देसाचे खातीर वावर करच्याक मुखार सरल्या तुमी आज देखून जेजूच्या मिसावांत वांटेली घेवंक जेजून तुमकां आपोवणें दिलां. ह्या संदर्भार अभिनंदन पाठोवंक उल्हास पाठोवंक हांगासर हांव आसां. प्रदीप आनी तशेंच बाप लियो तुमकां जेजूच्या मिसावांक पात्र घेवंक आपयलां. निमाण्या जेवणार जेजून इतलेंच म्हळें, जें कितें हांवें केलें तें तुमी करशात. देखून तुमी जावन आसात एक बरो मेस्त्री. तुमी जावंक पावतल्यात एक बरो मेस्त्री. देवाच्या उतराची शिकवण दिवंक, भावडता विशयान शिकवण दिवंक, ताच्याच तुमच्याच जिणेच्या बलिदाना मारिफात लोकांक शिकवण दिवचे तुमी एक मेस्त्री जातल्यात. दुसरें जावन आसा तुमी एक गवळी जातल्यात. तुमच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांची सेवा करूंक, लोकांचो वडील जावंक, त्या हिंडाचो मुखेली जावंक तुमी त्या लोकांक मार्गदर्शन दिवंक आसा. तांकां सांगाता हाडूंक आसा, तांकां उत्तेजन दिवंक आसा आनी आत्मीक भुरग्यांचो फादर जावंक आसा. हें जावन आसा तुमचें दुसरें चिंताप. आनी तिसऱ्यान तुमी जावन आसात पवित्र करणार, सॅंक्टिफायर. विविध संस्काराचे आडळतेदार तुमी आसतावन लोकांक पवित्र करच्या, देवाच्या कामान ताच्या सालत्या जिवितान देवाची जीव तांचे ते हजरपण करचे, पवित्र करचे, पवित्र करणार जावन आसतना ह्या 3 वर्त्या पात्र जावन आसा. एक टिचर, एक शेपर्ड आनी पवित्र करणार, सॅंक्टिफायर. मोगाच्या फादर प्रदीप आनी फादर लियो तुमी जावन आसात लोकांचे सेवाक. तो देवाचो मोग आनी काकूळ तुमी दोगांक दिवंक आसा. पापा बेनेडिक्ट 16 म्हणटा, एक म्हणयारी क्रिस्ताचो इश्ट, एक याजक म्हळ्यार मागण्याचो मनीस. अपूर्वयन आयच्या शर्मा वेळार मागण्याचो मनीस म्हणल्या विशयान आमच्या गवळी बापान अपूर्वयन तुमकां शिकोवन दिल्या. क्रिस्ताचो इश्ट म्हळ्यार क्रिस्तासोवें सदांच तुमचो संपर्क आसचो. जे कितलें तुमी क्रिस्तासोवें संपर्क दवरतात तितलें तुमचें मणियरपण यशस्वी जाता म्हणयेत. देखून पयल्यान पयलें तुमी मागण्याचे मनीस जायचे. पयलें क्रिस्ताक त्या मिसाच्या बलिदानान मागण्या मुखांतर तुमी मेळटात. लोक तुमचे लागीं म्हणटलो, म्हजे खातीर मागा फादर. सदांच म्हणटलो, केदळाय मेळ्ळ्यार म्हणटलो, आमचे खातीर मागा, म्हजे खातीर मागा. आनी तोच लोक म्हणटलो, आमकां मागोवंक शिकया. तुमचे लागीं मागणें नातल्या शिवाय हेरांक तुमकां मागणें दिवंक जावचें ना. तुमचे ते तुमी मागण्याचे मनीस जाल्ल्या शिवाय हेरांक तुमी मागण्याक हाडचें बरी ना. देखून तुमचें जिवीत मागण्याचें जायचें. देखून तुमचो वेळ दिसपडते मागण्यान करसिया. आज गवळी बापांनी सांगलेल्या प्रमाणे लुकाच्या वांजेलान 4:20 अध्याय पर्यंत जेजून कितले फावटी मागणें केलें म्हणून आसा. जेजून मागणें करची गरज आसली गे बापाची खुशी जाण जावच्याक अध्याय 4, अध्याय 10, अध्याय 11, अध्याय 9, अध्याय निमाणे 20 खुर्साचेर ताणें मागणें केल्लें. तुमचें जिवीत जावं दी मागण्याचें. कितलें तुमचें मागणें आसा तितलें तुमचें मणियरपण यशस्वी जाता. देखून लेवी शास्त्र पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 20 ओळ 20 तुमी म्हजे जावन आसात देखून हांवें तुमकां लोकां तावन विंगड केलां. आय हॅव सेपरेटेड यू फ्रॉम अदर पीपल दॅट यू शूड बी मायन. तुमकां विंगड केलां आसता. देखून सेंट नॉर्बर्ट म्हणटा, तूं याजका, तूं तुजोच न्हय, तूं देवाचो, कित्याक तूं देव. तूं तुकाच न्हय, तूं सेवक आनी मणयारी क्रिस्ताचो. तूं तुज्या स्वंत फायद्या खातीर न्हय, तूं पतीन इगर्ज मातेचो. तूं तुजोच न्हय, तूं मध्यस्थ देवाचो आनी ताच्या लोकांचो. तूं तुजोच न्हय, कित्याक तूं कांयच न्हय, मागीर तूं कोण?
कांय ना आनी सगळेंच ह्या जाका उडासवर कुर्सार उमकडल्या क्रिस्ता विशयान सांगिल्लीं उतरां ताणें हेरांक बाचाव केलें ताकाच ताका बाचाव करूंक जायना हीच तुजी जिणी जावन आसा. सेंट बर्नर्डीन ऑफ सियाना म्हणटा ह्या जाकाची सकत एका व्यक्तीते आसल्या दैवीक कृपेची सकत एक उंडो आसलो जेजूची कूड जावन बदलता तर ट्रान्सबस्टन्स म्हणटा आमी. ह्या संवसाराच्या सृश्टेच्या रचनेच्या सक्तेच्या की उसली सकत ही सृश्टी रचतना देवान कितली सकत उपयोगशिल्या ताच्या की वर्ती सकत तुजे ते आसा ह्या जाका कित्याक तूं उंडो आसली जेजूच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कूड करताय देखून मागलेले तुजे हात वर्ते जावन आसात. द पॉवर ऑफ द प्रिस्ट इज द पॉवर ऑफ द डिवायन पर्सन फॉर द ट्रान्सबस्टेन्शन ऑफ द ब्रेड रिक्वायर्स एज मच पॉवर एज द क्रिएशन ऑफ द वर्ल्ड. देखून सांजो क्रिजोस्त म्हणटा एक याजाक पातकान पडो जाल्यार जर तर एक याजाक पातकान पडो जाल्यार सगळो लोक तुजो पातकान पडतलो कित्याक त्या लोकाच्या पातकांची बोगसूंची जबाबदारी तुजे ते आसा. देखून तूं पातकान पडनाका, तूं बंदडेन सांपडनाका, तूं काळोखांत वचनाका कित्याक देवाच्या पवित्र आत्म्याची सकत तुजेर आसा. मोगाळ ह्या जाकणो आज तुमी कितेंय बरें काम करतात तर आज तुमकां लाभल्या याजाकी दिक्षा तावन ती कृपा तुमी जावन आसात वॉकिंग सॅक्रमेंट, तुमी जावन आसात सलचे संस्कार कित्याक तुमकां दैवी कृपा आसा. पवित्र स्नान तावन मरणाच्या घडये पर्यंत लोकांक पवित्र आत्म्यान भरची कृपा दिवची सगत तुमचे ते आसा. देखून यू आर द वॉकिंग सॅक्रमेंट अँड लिव्हिंग आयकॉन. क्रिस्ताचे जिवंत इमाज तुमी जावन आसात. हे म्हणटा एक बरो येणार देखून तुमी जावन जाय कलतेपणाचे मनीस. बी हंबल. तुमच्या अस्कतकायेंत कितली तुमची अस्कतकाय आसूंक पुरो जायिल्ले बरपी मनीस, शिकपी मनीस, ग्रेस्त मनीस सबीत तरणाटे आसले जावंक पुरो पूण आज तुमकां तुमच्या अस्कतकायेन देवान विंचून काडला म्हूण तुमी चिंता. तुमकां उसल्या कामाक करूंक देवान तुमच्या अस्कतकायेन विंचलां आनी ती उसली कामां करूंक देव तुमकां पवित्र आत्म्यान भरता. देखून फुडें सरा. ह्या उडपी दिएसीजी खातीर वर्त्या रितीन तुमकां दिल्लें तें मिसांव करूंक जावंक पुरो इगर्जेन, जावंक पुरो फिरगेचेन, जावंक पुरो खंयच्याय शाळांत, जावंक पुरो खंयच्याय संस्थांत तुमकां विंचलां देवाची विचित्र कामां करूंक आनी तसो देव तुमकां बोळ दितलो, पवित्र आत्म्यान भरतलो. देखून सक्तांक सक्कड जावचे खातीर तुमकां विंचलां. एक तारूं बंदरांत आसता पर्यंत ते सुरक्षीत आसता. ह्या जाकणो तुमकां सांगचें हांवें एक बंदरांत आसता म्हणजे तारूं सुरक्षीत आसता. कांय जाणां वारें वादळ आयल्यार पूण केदळ ते तारूं दर्यांत वेता थंयसर शांत सागोरांत आनी खंयचेंय वारें वादळ आयल्यार त्या विरुद्ध दिशांत ताणें वचोंक आसा. आज तुमी येदोळ म्हणसर सेमिनेरींत आसतना सुरक्षीत आसल्यात. आज तावन तुमी असल्या शांत आनी उसंबळ दर्या मध्ये पॉयंट करतना तुमी विरुद्ध वाटेन वचोंक आसा. म्हणजे देवाच्या कृपेन कश्टामध्ये, खुर्सामध्ये, दगदडीमध्ये, आयकोपामध्ये कितेंय जावं कायलें जावं तुमी देवाच्या आदारान, देवाच्या कृपेन मुखार सरोंक आसा. देखून बागी तुमचे हात पातकां बोगसूंचे, बलिदानां भेटोवचे. बागी तुमचे पांय देवाचे राज सगळ्यांनी वनवेचे. बागी तुमचे तोंड देवाचे उतार परगट करचे. सक्तांक सक्कड दिवंक तुमकां विंचलां आसता. आमच्या उडपी दिएसीसीच्या गवळी बापाच्या नांवी, मॉन्सिंजर बॅप्टिस्ट मॅनेजरच्या नांवी, चान्सलर स्टॅनी लोपाच्या नांवी आनी उडपी दिएसीचे सर ह्या जाका धार्मीक भाव भयणीच्या नांवी, देव परजेच्या नांवी, हांगा आसलेल्या सर्वांच्या नांवी हांव तुमकां उल्हास पटयतां, अभिनंदन पटयतां. तुमचो वावर आस्तावन सुरजावंचे आमचे दिएसीसी खातीर वर्ते जावं
लांब जियो तुमचे याजक पण मागता हांगासर आसले सोमेश तांचे नांवी बरें मागता कुडी आत्म्याची भलायकी मागता देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूंक मनादीक बापाल बण दिसोसा तुमच्या भोव अपुरबायेच्या उतरान आमच्या ह्या जाकांक उल्हास पाटयल्ल्या खातीर उतरांनी आमी उल्हास पाठोवन जालें आनी मिलाग्रीस कॅथेड्रलाची गायन पंगड आयती आसा तांच्या मधुर नादान गायना मुखांतर नव्या ह्या जाकांक उल्हास पाठोवच्याक हांव उलो दितां गायन पंगडान तुमच्या मधुर नादान ह्या नव्या ह्या जाकांक उल्हास पाठोवचे देवा उलोको आयलो सगीता मोगानेलो काळो तुम्ही कळसांत विस्तार वळगण जाल्या मागिया सकसा प्रगटूच्या क्रिस्ता शांती साधनचा देवा उलोको आयलो सगीता मोगानेलो काळो तुम्ही कळसांत विस्तार वळगण जाल्या मागिया सकसा प्रगटूच्या क्रिस्ता शांती साधनचा उल्हास तुमकां नव्या याजक बापानो क्रिस्ता प्रसार करा दिवसाक सैरान भलायकी तुमकां बऱ्या गवळ्यानो लागून सोबी आपल्या मोवाळ मोगान उल्हास तुमकां नव्या याजक बापानो क्रिस्ता प्रसार करा दिवसाक सैरान भलायकी तुमकां बऱ्या गवळ्यानो लागून सोबी आपल्या मोवाळ मोगान सेवक तुम्ही न्हय क्रिस्त तुम्ही जाल्यात क्रिस्तारायाची दूत आज तुमकां केल्यात देवून शुभार्थ आज तुमकां पाठयल्यात सोम्या शेतांत उर्बीस पावराडी जायात सेवक तुम्ही न्हय क्रिस्त तुम्ही जाल्यात क्रिस्तारायाची दूत आज तुमकां केल्यात देवून शुभार्थ आज तुमकां पाठयल्यात सोम्या शेतांत उर्बीस पावराडी जायात उल्हास तुमकां नव्या याजक बापानो क्रिस्ता प्रसार करा दिवसाक सैरान भलायकी तुमकां बऱ्या गवळ्यानो लागून सोबी आपल्या मोवाळ मोगान उल्हास तुमकां नव्या याजक बापानो क्रिस्ता प्रसार करा दिवसाक सैरान भलायकी तुमकां बऱ्या गवळ्यानो लागून सोबी आपल्या मोवाळ मोगान मोव अपुरबायेच्या नादान गायना मुखांतर गायन करण उल्हास पाटयल्या मिलाग्रेस गायन पंगडाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी आज मोगाच्या न्हू सम्याच्या मिसांवा खातीर अभिषेक्त जाल्ल्या आनी मेलकी सदेकाच्या वर्गाच्या ह्या जाकपणाक भरतीच जाल्ल्या नव्या ह्या जाकांक म्हणजे फादर लिओ आनी फादर प्रवीणाक गवळी बापांनी फुलांचो जेलो अर्पून उल्हास पाठोवंक हांव विनंती करता दोगी नव्या जाकांनी त्या मान आसा केल्ल्या कदेलाचेर बसका घेवची जोरांनी थाळयो पेटोवन तांकां आमी उल्हास पाठोवया
पण नव्या जाकांक उल्हास पाटयल्याक तशेंच आपल्या भुरग्यांक जेजूच्या शेतांत वावरूंक समर्पण दिल्ल्या नव्या ह्या जाकांच्या आवय बापायंक आतां गवळी बाप उल्हास पाटयताले हांव आपण दिता फादर लिओ डिसोजाची आवय लुसी क्रास्ता आनी बापोयच्या स्थानार आसून आसच्या मानेस्त फ्रांसीस क्रास्ता आनी दोगांनी फुडें सरचे आनी गवळी बापा तावन उल्हास तुमी स्विकार करूंक विनंती करता. तशेंच हांव उलो दितां फादर प्रदीप कार्डोजाचो बापूय मानेस्त हिलारी कार्डोजा आनी आवय एफ्रीन कार्डोजा तुमी मुखार येवचें आनी गवळी बापा तावन तुमी मान स्विकार करच्याक हांव विनंती करतां. देव बरें करूंक गवळी बापानो दोगांय नव्या जाकांच्या आवय बापायंक आनी कुटुंबादारांक उल्हास दिला. परत हे पटी दोगी ह्या नव्या जाकांच्या आवय बापायंक आनी कुटुंबादारांक आमी उल्हास पटयता. तुमच्या त्यागाक आनी तुमच्या साक्रिफिसाक देवाची मिसनार आशिर्वादा दोडत्या मापान तुमच्या कुटुंबान फावो जावन दी म्हणून आमी समेस्त आशेतांव आनी तेंच मागता. नव्या ह्या तर्फेन आपली बोगणां विचारूंक हांव फुडें आपयतां. मानदेक बाप लिओ डिसोजा दोगी ह्या तर्फेन तांची बोगणां आमचे मुखार आतां उलोवचें. वेदीर आशा आमचो गवळी बाप आदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो बापानो, DSCचो चान्सलर भोवमानादीक स्टानी बी लोबो बापानो, सान जुजे सेमिनारीचो रेक्टर भोवमानादीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो बापानो आनी मिलाग्रीस कथेद्रलाचे रेक्टर भोवमानादीक वालेरियन मेंडोन्सा बापानो, हांगासर आसच्या याजाक भावानो, धर्मीक भाऊ भयणीनो, कुटुंबाची आनी सैऱ्यानो, खरकोळ आत्तोर आनी कोळलगिरी फिरगसगारानो, तुमकां सर्वांक आमचे दोगी नव्या ह्या जाकाचे प्रणाम. आज बाप प्रदीप आनी म्हाका आमकां दोगांक वर्त्या संतोशाचो दीस. कित्याक उडुपी DSCंत सोम्याचे मिसांव करच्याक सर्वेस्पर देवान आमकां मागलोलो पवित्र दीस. ह्या संदर्भार आमकां ह्या पावंडाक पावोवंक आदार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडूंक आमची दोगांची भोगणां सांगाता घालून हांव उबो आसां. देवाक दिनवासता हो दीस फावो केल्ल्याक आनी आज पर्यंत ताणें वतलेल्या कुरपे बेसावाक ताणें आमकां जिवीत दिलां, ताणें आमकां आपयलां, ताचें ह्या जग जावन अभिशेक केला. ताका विश्वासी रावोंक तो आमकां कृपा दिवं. त्रियेक देवाक जावं अर्गा आनी महिमा. गांवान आमी आर्वां आनी हिरेबैल दोगी ह्या DSCच्या परिदे भायर तरी उडुपी DSCचे मिसांव वावर करच्याक आमकां मोगान स्विकार करून आमची जतन घेवन जोगतें मार्गदर्शन दिलेल्या आनी आज आमकां उडुपी DSCचे खातीर ह्या जग जावन ते लायलेल्या आमच्या मोगाळ गवळी बापांचो दोतोर जेराल्ड आयझक लोब बापांचो आमी काळजान तावन उपकार बावडटां. आमच्या मोगाचो गुर्ज जावन हो फुलांचो जेलो तुमकां अर्पोवंक संतोश पावता. देव बरें करूं तुमकां मोगाच्या गवळी बापानो. आमच्या ह्या जाकी तरबेतीच्या वेळार आमकां विविध संदर्भांनी मेळोवन सदांच प्रेरीत केल्ल्या आमच्या DSCचो विगार जेराल मोन्सिंजोर बॅप्टिस्ट मिनेजस बापांचो आमकां आनी सर्वांक स्वागत केल्ल्या DSCचो चान्सलर भोवमानादीक स्टॅनी बिलोबो बापांचो वर्दीक आज सरितीची मांडावळ केल्ल्या मिलाग्रीस कथेद्रल फिरगजीचो प्रत्येक जावन रेक्टर भोवमानादीक बाप वालेरियन मेंडोन्सा बापांचो उल्हास कार्यावेळार आमची वळख करून दिल्ल्या मानादीक दोतोर भोवमानादीक बाप प्रकाश अनिल कास्तेलिनो बापांचो आनी आमच्या मिसावाक बरें मागलेल्या भोवमानादीक मानादीक बाप आल्बन डिसोजा बापांचो काळजान तावन हांव उपकार बावडटां.
ह्या जागी बेस स्विकार करच्याक सांजुजेची सेमिनारी जेप्पो हांगा आमकां तरबेतीक आदार दिल्ल्या रेक्टर भोवमानादीक दोतोर रोनाल्ड बापांचो, आदलो रेक्टर भोवमानादीक दोतोर जोसेफ मार्टीस बापांचो, सर प्राध्यापकांचो आनी आत्मीक डिरेक्टर बापांचो, सदांच सहकार दिल्ल्या सेमिनारिस्ट भावांचो आनी वावराड्यांचो हांव उपकार बावडटां. तुमकां देव बरें करूं. तरबेतीचो वांटो जावन आमची रिजेन्सी करतना, आयताराची मिसांव आनी आमची दियोकोनाची सेवा दिता आसतना आत्मीक मार्गदर्शन दिल्ल्या सर्व ह्या सकांचो हांव उपकार बावडटां. प्रत्येक जावन दियोकोनाच्या सेवे वळी आदार दिल्ल्या मानादीक दोतोर प्रकाश अनिल कास्तेलिनो, जेजूच्या पवित्र काळजाची फिरगज कोळलगिरी, मानादीक बाप अल्बन डिसोजा, रेक्टर सान लोरेस बसिलिका, तुमकां काळजा गुंडायेचो दिनवास. कल्याणपूर आनी खारकोळ वारेड्याच्या सुमेस्त ह्या जागांक तुमी दिल्ल्या प्रेरणाक आमी आभारी. दियोकोनाच्या सेवे वेळार म्हयन्याच्या आत्मीक तयारेक पाठिंबो दिवन आमचे जतन घेतल्या मंगळूर DSCचे गोवळी केंद्राचो डिरेक्टर मानादीक बाप संतोष रोड्रिगस ह्या जागी बेस्वीकार करच्याक आत्मीक तयाराय जावन आमकां रेतिरे मारिफात तयार केल्ल्या मानादीक बाप डेनियल संपत वेगस डोमिनिकन फ्राद हांचो काळजांतावन उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयचो हो संभ्रम आयच्या ह्या संभ्रमाक उमोग केल्ल्या जेवणाची मांडावळ केल्ल्या हरये संगतींत आदार दिल्ल्या मिलाग्रीस कॅथेड्रलाचे रेक्टर भोवमानादीक बाप वलेरियन मेंडोन्सा हांचो, तांचे सुवें सर रितीन कुमोग केल्ल्या सहायक विगार मानादीक बाप जॉय आंद्रांदे बापांचो, ह्या जागी दिक्षेची सेरेमनी भोव वेवस्थीत रितीन जावंक देवस्तुतेंत आदार दिल्ल्या वर्दीच्या रितीची तरबेती दिल्ल्या मानादीक बाप स्टीवन डिसोजा, दिव्य ज्योती डिरेक्टर, ह्या कार्याचे कार्यनिर्वाहन केल्ल्या मानादीक बाप स्टीवन फेर्नांडीस संतेकट्टे फिरगजीचे सहायक विगार, तुमचो मनापुरवाकी उपकार बावडटां. वर्दीची सेरेमनीक कुमोग केल्ल्या मिलाग्रीस फिरगज घरांचो, गायन मंडळीचो, सेमिनारिस्तांक रावोवंक वेवस्था केल्ल्या पिलार मायनर सेमिनारी हांगाचे रेक्टर आनी बाप नितेश डिसोजा बापांचो, आज वर्दी वेळार कुमोग केल्ल्या सेमिनारिस्तांचो, आल्तार भुरग्यांचो आनी मिरन्यामाचो उपकार बावडटां. आज बँड दिलां सावंड ऑफ म्युजीक मालपे, तें दिलां श्री डॉल्फी डिसोजा कोळलगिरी, तांकां आनी सांगाती बेणकारांक विशेष रितीन देव बरें करूं. आमकां जल्म दिवन शेगुनांनी आनी भवार्थाच्या वाडावळीक जिवीत समर्पण दिल्ल्या आमच्या बापूय आनी आवयचो, आब आनी व्हडले मांयचो, भावां भयणींचो आनी कुटुंबादारांचो काळजांतावन उपकार बावडटां. सर्गाराजान वस्ती करच्या म्हज्या बाबाचो हे घडये उडास काडटां आनी ससनाचो विशय मागतां. आमचे संगी रावोन आमकां सदांच आमकां उमेद दिल्ल्या आमच्या फिरगज ह्या जाकांचो, धर्म भयणींचो, आमच्या पोशाखांचो आनी दाणींचो आनी मोगान आज सांगाता मेळून मागलेल्या उल्हास पाठोवंक व्हडा संख्यान हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. आनी निमाणे तुमच्या मागण्यान आनी सहकारान आज आमी दोग ह्या जाग जावं पावल्या. ह्या मिसावांत मुखार सरूंक आमी घेतलेल्या बेसांत तिरासान सांबाळच्याक आमचे खातीर सदांच मागा. आमी तुमचे खातीर मागतेल्या आमचे DSCचे खातीर देव आपोवण्या खातीर विशेष रितीन मागा. तुमचो आदार DSCच्या मिसावाक आसतलो म्हूण आशेवन तुमच्या बऱ्यापणाक उपकार आठोवन सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हूण सांगून म्हजी दिनवासनेचीं उतरां आखेर करतां. सुमेस्तांक देव बरें करूं. मानादीक लियो, तुमच्या काळजाच्या गुंडायेतान तुमची बोगणां आमचे तें उसारन समेस्तांक उपकार बावडल्या खातीर एका आसाकाच्या जिवितांत गरज आसचे सर्व शिक्षण आनी मार्गदर्शन दिवचे सेमिनारीचे प्राध्यापकांची सेवा एक विशेष आनी ती उतरांनी वर्णको असाध्य. तांचे पैकी आमचे मदेगात आसात जे सेमिनारीचो रेक्टर मानादीक बाप रोनाल्ड सेरावो. बापानो, आतां तुमकां हांव उलो दितां. तुमची बोगणां आमचे मदें वांटून नव्या ह्या जागांक उल्हास पाठोवच्या. मोगाळ गोवळी बापानो, चान्सलर बापानो, आज ह्या जागी दिक्षा घेतिल्ल्या बाप लियो आनी प्रदीप आनी तुमी समेस्त म्हज्या मोगाचे न्हू. आज आमकां समेस्तांक संतोश असो दीस
उडपी दियेसेजीक दोग नवे याजक फावो जाल्यात देवाक जावं अर्घ आनी स्तुती. आनी ह्या सुवाळ्यार आमकां सोमेस्तांक संतोष आनी एका तराची तृप्ती आसा. उडपी दियेसेजीक नवे दोग याजक हे दोन दुसऱ्या दियेसेजांत आयले म्हणून आमी समजल्या. एकलो मंगळूर दियेसेजीचो आनी एकलो चिकमंगळूर दियेसेजीचो. देखून आमी हांगासर 3 दियेसेजीचे हांव चिंता आनी चड दियेसेजीचे आसात. आमकां सोमेस्तांक व्हरता अभिमानाचो आनी संतोशाचो विशय. एका रैताक ताच्या शेतांत फळ आयिल्ल्या दिसांत न्हू ह्या फळ दिसिल्ल्या त्या घडयेंत न्हू विशेश संतोश आनी तृप्ती भोगता. आज तसली तृप्ती म्हजी सेमिनरीच्या प्राध्यापकांची आनी तांच्या तरबेत वावुरांत सगळे मेतेर जाल्ल्यांची. देखून आमकां आज व्हड संतोश भोगता आनी ह्या संतोशांत वांटेली जावंक आमी व्हडा उर्बेन सेमिनरींत हांव आनी म्हज्या सांगाता आनी सोग याजक ह्या उडपी दियेसेजीचे सेमिनरिस्ट आसात आनी दुसऱ्या दियेसेजीचे सेमिनरिस्ट येणे जाणे आसात. देखून मोगाळ नव्या याजक बापानो सेमिनरीच्या तर्फेन रेक्टराच्या तर्फेन प्राध्यापकाच्या तर्फेन आनी तुमचे सांगाती थोडे हांगा आसात पूण जायते हांगा आसात नात रजेर विंगड दियेसेजीन आसात. तांच्या सगळ्यांची बोगणां उट्टू कर्ण उतरांचो चिंतपाचो एक जेलो कर्ण तुमकां दोगांयकी हांव घालतां आनी शुभाशय पाठयतां. तुमचें मुखलें जिवीत याजकांचें जिवीत खंयसर तें आसूं, खंयच्या फिरगजेन तें आसूं, खंयच्या नोमण्याचें तें आसूं, तें संतोश बरी जावं सोम्याक आनी ताच्या लोकांक मानता तसलें जावं दी म्हणून म्हजी आशा आनी म्हजें मागणें. ह्या दोगांय याजकांक तांच्या सुरविल्ल्या दिसा सावन हांव जाणा आनी सगळें 7 वर्सांचें शिकप सेमिनरीन तत्वशास्त्र तशेंच देवशास्त्र शिकता आसतना वैयक्तीक रितीन हांव जाणा ते साद्या कुटुंबांतले तांणी केल्ले प्रयत्न साधन आनी परिश्रम हांव जाणा. तांणी तुमच्या लागीं वैयक्तीक सांगिल्लें आसा आमी हडलेचे सादे मनीस, आमी इंग्लीश मिडियमान शिकिल्ले न्हय पूण आमी प्रयत्न केला आनी आमी 11च्या हंताक पावता आसतना आमी संतोश भरीत आसाव, तृप्त भरीत आसाव. तेच न्ही आमी तांचो हो वावर साधन प्रगती पळयल्या आनी आमी चड कुशाल भरीत आसाव. कसलेंय काम हांवें फादर लियोक ह्या फादर प्रदीपाक सांगिल्ल्या वेळार उर्बेन तांणी केलां आनी हांव तुमकां सांगता की एक जबाबदारी पाडून वेळार हें काम दिल्लें सोंपोवंक तृप्त बरीत करूंक तांकां दोगांयकी देणी आसा, दोगांयकी शाती आसा. देखून ह्या विशीं हांव उल्हास तांकां पाठयतां आनी हे शेकून आनी हे चिंतपाचे मनीस हो मनोभाव तांच्या याजकी वावरांत उठपी दियेसेजीक एक निर्व्या जातले खंडीत जावन तांच्या याजकी मुनियरपण चलोवंक तांकां भोव सुलभकायेन जातले म्हणून म्हजो भरोसा आसा. मोगाळ याजक बापानो, नव्या याजक बापानो, परत तुमकां हांव याजकी दिक्षेची शुभाशय पाठयतां. आनी जमलेल्या सर सेमिनरीच्या याजका तर्फेन सेमिनरिस्टां तर्फेन परत तुमकां बरें मागोन आमच्या मिसावांत तुमच्या मिसावांत आमी भागी म्हणलें चिंतप तुमच्या मतींत आसूं न्ही म्हणून हांव आशेतां. तुमच्या सेमिनरीचें शिकप जालां, सेमिनरीचीं बागलां तुमकां बंद करूं नात. तुमकां केदाळां भोगता तुमच्या कुळारा येजे म्हणून दया करन येया, संतोश पावा, थोडो वेळ आमच्या सांगाता करसिया. तुमी कितें करतात म्हूण आमकां सांगा, आमकांय समाधान तृप्ती जातली, तुमकांय संतोश जातलो. परत म्हजीं 2 उतरां ही अखेर करता. तुमकां सकमेस्तांक विशेश जावन नव्या याजकांक बरें मागता. देव बरें करूंक. बाप रोनाल्ड सरावो तुमच्या मोवाळ उतरां खातीर आनी तुमच्या उल्हासांच्या उतरां खातीर. तशेंच मोगाच्यान आमच्या नव्या याजक मानदीक बाप प्रदीप कार्डोजान स्वरांजली गानांजली म्हणलो एक कन्नड बूक भायर हाडलो आसा. लितूरचे वेळार गायना कशें वापरयेत ह्या विशीं शिकोवण दिवचें कन्नडांतलो तो बूक. आतां त्या विशयांत तेच थोडें माहिती दिताले मोटव्यान आनी उपरांत हांव गवळी बापा लागीं विनंती करतां हो बूक ह्या सवळ्या दिसा आनी ह्या बागी दिसा मोकळीक करच्या खातीर आतां बाप प्रदीपाक उलो दिता ह्या बुका विशीं.
थोडं संभ्रमाच्या बागी सुवाळ्यार हांगासर ह्या वेदीर आसच्या उडपी दिएसीचे मोगाळ गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो तशेंच दिएसीचे चान्सलर स्टॅनी बी लोबो बापानो रेक्टर मनादीक बाप रोनाल्ड सरावो तशेंच म्हजो सांगाती नवो याजक बाप लियो आनी जमलेल्या सोमेस्त याजक आनी धर्मीकान आनी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो देवस्तुती आमा सर्वांक भोव वर्तें गरजेचें ह्या देवस्तुतींत गायन आनी संगीत वर्तें पात्र घेता आनी अशें ह्या देवस्तुतींत आनी संगीतांत सनद जोडलेलो व्यक्ती बाप रोनाल्ड सरावो साबार वर्साच्या रोमांत शिकप जोडल्या उपरांत साबार बुकांत ताणें बरयल्ल्या पैकी एक बूक देवशास्त्राच्या 3ऱ्या वर्सा म्हज्या मतीक झळकलें बूक 2 पटी वाचलो आनी 3रे पटी हांवूच तो बूक कन्नडान बरोवंक सुरवात केलो तांचे लागीं परमिशन इसरोंक गेल्लें आसता बापानी म्हळें तुका हांव आजच म्हजें परवणगी दितां सुरवात कर आनी अशें 6 म्हयने जाले 7 म्हयने जाले 20 अध्याय कितें कोंकणीन तांणी बरयल्लें आनी तो बूक हांव कन्नडाक 7व्या म्हयन्यार संपूर्ण केलो आनी त्या उपरांत बुकाचें प्रिंटींग आनी हेर कामां आराम केलें आनी कालच्या दिसा बुकाचें काम संपूर्ण करून आयच्या दिसा तें उक्तावण करूंक हांव परतो संतोश पावतां हो बूक गायन मंडळीक तशेंच देवपर्जाक आनी विशेश जावन देवस्तुती चलोवन व्हरतल्यांक कशें आमी गायन करूंक जाय संगीत वापरूंक जाय ताची चरित्रा कितें आनी दुसरी वातिका कितें आमकां त्या विशयान निर्देशन या आमकां निर्देशन दिता तें सकट तातूंत आटापून आसा हाचे प्रधान लेखक म्हणजे द ओरिजिनल रायटर मनादीक बाप रोनाल्ड सरावो आमचो रेक्टर बाप सेमिनरीचो आनी तो बूक हांव कन्नडाक तर्जुमो केला हो म्हजो दुसरो बूक आनी आतां परत्या संतोशान हो बूक आमच्याच मोगाळ गवळी बापाच्या हाताखाल उक्तावण करूंक हांव आशेतां आनी ह्या बुकाक म्हाका सदांकाल दीस रात पाठिंबो दिल्ले आसात बाप लियो टायपिंगांत सलाह सुचना दिवच्यान ते म्हजे सांगात आसले देखून तांकां आनी तशेंच आतूर बजिलिकाचे रेक्टर बाप फादर आल्बान हांगासर येवचें कोळलगिरी फ्रिगजीचे याजक बाप अनिल हांगासर येवन ह्या उक्तावणाच्या कार्याक सांगात दिजे म्हूण हांव विनंती करतां उडपी मंगळूर संगीत शेतांत वावुरले तशेंच साबार देवस्तुतीचे गायन घडिल्ले आसात मनादीक बाप वलेरियन मेंडोन्सा तशेंच मनादीक बाप क्लायमेंट मास्करेनास हे दोगी व्यक्ती म्हज्या जिविताक मेल फांगत आनी तांच्या खातीर हो बूक हांव समर्पण दितां हो बूक भोव मनादीक बाप वलेरियन मेंडोन्सा तशेंच क्लायमेट मास्करेनास मंगळूर कोंकणी गायन आनी देवस्तुती घडणार तांकां हांव समर्पण दितां समेस्तांक देव बरें करूं देव बरें करूं मनादीक बाप प्रदीप कर्डोसा तुमकांय बरें मागता आनी तुमचे जावन मुखार साबार आशिल्ली बुकां येवन सगळ्याच्या मेसावाक आदार जावन दी म्हूण आमी आशेतां आनी आतां आपण दिता आमच्या गवळी बापांक आपलो संदेश आमकां दिवचे खातीर नवे याजक बाप प्रदीप आनी बाप लियो चान्सलर बापानो सेमिनरीच्या रेक्टर बापानो कॅथेड्रलाच्या रेक्टरानो सर याजक भावानो धर्म भयणीनो तशेंच हजर आशिल्ल्या सुमेस्त मोगाच्यानो सर्वांच्या तर्फेन पयल्यान पयले हांव ह्या नव्या याजकांक उल्हास दितां देवाची मिसनार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या मुखल्या मिसावाचेर हांव मागतां जावं दनिया देवाक अर्घा कित्याक आमकां दोग नवे याजक ताणें फावो केल्यात येदोळूच तुमकां कळ्ळ्या प्रमाणे
दोगी जण आमच्या देशीचे न्हय. एकलो म्हज्या पयलेच्या पिरगजेचो तेदाळ तो ल्हान आशिल्लो लियो. हांव ते विगार जावन आसतना ताका थंय हांव वळखत हांव. आनी एकलो चिकमंगळूर देशीचो तांकां प्रेरण जाल्लो आमचो आंध्रादे आमच्या बारकोर फिरगजेचे ते हांगासर आसात. आनी देखून तांकां हांव उल्हास पटयतां. लांब करूंक हांव आशेना. पोनो पोरू तेलांच्या मिसा दिसा पापा फ्रांसिसाने सगळ्या संवसारांतल्या याजकांक उद्देशून सांगल्लीं थोडीं उतरां हांव सांगूंक आशेतां. तीं नव्या याजकांक मात्र न्हय, म्हाका तशें हेरांकय ती लागू जातात. याजकपण जावन आसा एक वर्ती कुरपा. ही कुरपा आपणा खातीर न्हय, बगार क्रिस्ती बावडत्यांच्या बऱ्यापणा खातीर. उपरांत मंदरसन पापा म्हणटा याजकांनी सदांच जिनी आखेर पर्यंत देवाक विस्वासी रावचे आनी ताच्या मोगाचे आनी बक्षणेचो अनभोग तांणी तो जोडीचे आनी तशेंच तो अनभोग हेरांक दिचे. याजकांनी कुर्सार खिळायिल्ल्या जेजूचेर निरंतर आपले दिश्ट दवरिचे. तवळ मात्र देवाची आनी ताच्या परजेची सेवा करूंक तांकां साध्य जाता. 3 तरांची बोंबी याजकांनी पयस दवरिचे म्हणटा. पयले याजकां ते संवसारी चिंतप आसूंक नजो. अर्थ कितें गे म्हळ्यार म्हज्या याजकी जिणयेंत हांवें जैत जोडिचें, हांवें नांव वरिचें, हेरांनी म्हजी शाबासकी उसारिचें. जर असलें चिंतप आसा तें तुमी आस्तावन सोडून सोडा. बदलाक पापा म्हणटा कुर्सा शिवाय याजकी जिवनांत दुसरें जैत आसूंक असाध्य. दुसऱ्या तराचे बोंबे खंयचे गे म्हळ्यार आमी संख्या विशीं अभिमान पावचे. अर्थ असो सुरवेर ल्हान फिरगत जाल्यार जायत म्हण येतात. मागीर स्वकास आशा हुद्द्याची, व्हड व्हड संस्थांची, व्हडल्या व्हडल्या फिरगज्यांची, नांवांची आनी देखून ते सांडूंक पापसाहेब उलो दिता. देवाच्या परजेक आमी सेवा दिवचेंच वर्तें दायज म्हण तो म्हणटा. आनी देखून तुजी वडविकाय, तुजी बडाय, तुजें म्हणलें कितें आसा तें बोंबें आस्तावन सोड. आनी निमाणें आपणाची शाती म्हणलें एक चिंतप. आपलें हर एक काम आपणें केलें, म्हजे वरवीं तें जालें आनी कितें होगळीक आसा, नांव आसा तें म्हाका पावो. तें न्हय. सांगता आस आमी संवसारी याजक जावचे न्हय. आनी देखून पोरण्या तस्तामेंतांतलीं उतरां परत तुमकां उगडासा काडटा. तुमी सुमयाचे मनियारी. संवसारा मोदें तुमचें फुडलें जिवीत आनी मिसांव. पूण केन्नाय पवित्र पुस्तकाची ही उतरां उगडास दवरा. पावसांतल्यान गेल्यारय भिजन आसतना रावोंक, उज्यांतल्यान पाशार जाल्यारय लासन आसतना रावोंक, केदांतल्यान समकल्यारय मेळनासतना रावोंक प्रयत्न करा. जर तर ही बोंबी तुमच्या जिवितांतान तुमी भायर काडल्यार तवळ तुमचें मिसांव यशस्वी जातलें, फळादीक जातलें, सुमयाक तें मानवतलें. ह्या संदर्भार हांव तुमच्या आवय बापायचो
कुटुंबादारांचो उपकार आठयता. आज तुमच्या भुरग्यांक देवाची सेवा करच्याक उडपी दियेसीजेक तुमी समर्पण दिलां. देव जावन आसा तुमचो ऋणकारी. जे कितें सुमयाक उदारपणी तुमच्या त्या दुर्बळकायांती तुमी दिलां गी 100 वांट्यांनी ते सुमी तुमकां पाटी दितलो. ताच्या की वर्ते हर एका दिसा आल्तारीर मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना हे याजक तुमचे पासून तुमच्या कुटुंबा पासून मागतले. हाच्या की वर्ती ग्रेस्तकाय दुसरे तुमकां आसचे ना. आनी देखून दोनी कुटुंबाच्या वडिलांक कुटुंबाच्या सरसांद्यांक देशच्या तर्फेन म्हज्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आनी मोगाळ भावानो, तुमकां दोगांयकी उडपी देसीजेक हांव स्वागत करता. आमच्या देसीच्या सर याजकांच्या नांवी, धार्मिकांच्या नांवी आनी तशेंच देवपर्जेच्या नांवी तुमकां आमी बरो येवकार मागता. याजकाच्या मेळयेंत तुमी आस्तावन भरती जातात. देखून तुमी वेगळे न्हय, विंगड न्हय, बगार याजकी कुटुंबाचे सांदे आमी सगळे भाव. आनी देखून तुमकां वर्तो स्वागत मागता आनी सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणून म्हजी उतरां संपयता. गवळी बापानो आपल्या मोवाळ उतरांनी दोगी याजकांक उल्हास पाठोवन आनी तुमचें मार्गदर्शन आनी तुमचें बेसांव आम्हाला समेस्तांक दिवन तुमी आमची जतन घेवन आसात. आतां हांव उलो दितां मिलाग्रिस कॅथेड्रलाचो रेक्टर मनादीक बाप वॅलेरियन मेंडोन्सा. देव बरें करूं म्हणचें उतरां आतां आमचे मुखार. मोगाचेनो आज मिलाग्रिस कॅथेड्रलाक वर्त्यासून तसो दीस. मिलाग्रिस कॅथेड्रल जाल्या उपरांत पयले फावटी दोगा नव्या याजकांच्या दिक्षे मारिफात आमची दियेसीज ग्रेस्त जाल्या. बाप लिओ प्रवीण डिसोजा तशें बाप प्रदीप कार्डोजा तांकां उल्हास पाठयत आसता हें कार्य सोबयल्ल्या तुमचो हर एकल्याचो उपकार आठोवंक हांव कशें व्हरता. याजकी दिक्षा दिवन ह्या अभिनंदन कार्याचो अध्यक्ष जावन नव्या याजकांक उडपी दियेसीजेक स्वागत केल्ल्या आमच्या गवळी बापांचो मनपूर्वकी उपकार बावडटा. भोवमानादीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो जेपू सांजुजे सेमिनारीचो रेक्टर तांणी हेर प्राध्यापकां सवय ह्या नव्या याजकांक तरबेत केला. मात न्हय तांकां सर बरें मागलां. रेक्टर बापानो तुमकां देव बरें करूं. नव्या याजकांची आपुरबायेन वळख करून दिल्ल्या मानादीक बाप प्रकाश अनिल कास्टलिनो तुमकां काळजांत थावन अर्गां पाठयता. विशेष जावन आमी देव बरें करूं म्हणटा नव्या याजकाच्या माय बापाक. तांणी आपल्या पुताक देवाचे परतेचे सेवे खातीर उदार मनान उडपी दियेसीजेक समर्पण केल्यात. देव तुमकां 100 वांट्यांनी आशिर्वादां पाठोवं म्हणून आमी मागता. आयचे जेवण स्पॉन्सर केला. आपल्या लग्नाचो उत्सवाचरण करूंक आसच्या बागी जोड्यान श्री आनी श्रीमती विल्सन आनी लिना फेर्नांडीस मोडकुद्रो हांणी तांकां बागी जुबल्यो मागता आसतना तांच्या कुटुंबाचेर देवाचे विस्नार आशिर्वाद हांव मागता. श्री विल्सन फेर्नांडीस हांगासर आमचे मदें हजर आसा. तांणी मुखार येवन गवळी बापा थावन आमच्या मोगाचो आनी दिनवासणेचो संकेत जावन फुलांचो तुरो स्विकार करूंक हांव विनंती करता. आयचे बँड स्पॉन्सर केलां कोळालगिरी फिरगेजेन स्वखुशेन तांणी हें कार्य संगीताच्या लारांनी भरलां आनी आमकां संतोश आयला. सर बेणकारांक आनी स्पॉन्सरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हे हॉल तुमी पळयतात आपुरबायेन सोबयला. तशेंच सावंड आनी लायट हाची सगळी विलेवारी केल्ल्या श्री पिटर डिसोजा आनी सांगात्यांक
सांगाताच श्री रॉनी पिरेराक आमी आभारी जावन आसा. आयचें जेवण तयार केलां कल्याणपूरच्या फामाद रॉयल केटरर्साच्या श्री ह्युबर्ट लुईस आनी सांगात्यांनी तांचोय आमी मनपूर्वक उपकार बावडटाव. आयचें कार्य अपुरबायेन चलोवन व्हेल्ल्या मानादीक बाब स्टीवन फेर्नांडीस असो आमी उपकार आठयताव. दिक्षेच्या वेळार अपुरबायेन निर्वहण केल्ल्या बाब स्टीवन डिसोजाक तशेंच सगळ्या कार्याक मोठो आदार दिल्ल्या बाब जॉय अंद्रादेक आमी आभारी जावन आसा. आज हांगासर हजर जाल्ल्या सर्व याजकाचो, धार्मीक भाव भयणीचो आनी सर्व सैऱ्यांचो तुमचो आमी उपकार बावडटाव. नव्या याजकाच्या माय बापांचो आनी सैऱ्यां दैऱ्यांचो, आरवा आनी हिरेबैल फिरगजेच्या याजकांचो आनी फिरगजगारांचो, कोळालगिरी तशें अत्तूर हांगाच्या आर्थीक मंडळींचो आनी फिरगजगारांचो, मिलाग्रेस कॅथेड्रलाच्या सर्व सांद्यांचो उपकार बावडतना प्रत्येक जावन मिलाग्रेस गायन मंडळीच्या सांद्यांचो हे सगळें कार्य अपुरबायेच्या संगीतान नेटयल्ले खातीर तांचो आमी उपकार बावडटाव. शेवटे ह्या जगी दिक्षेच्या ह्या कार्याक प्रत्यक्ष तशें परोक्ष तरान आदार दिल्ल्या तुमचो हर एकल्याचो उपकार बावडून ही अर्घ पाठवड्याची उतरां हांव सोंपयतां. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूंक. मनादीक बाप वरलेरी मेंडोन्सा बोवा पुरबायन सोमेस्तांक उपकार बावडला आनी ह्या दिसाच्या कार्याचे सक्कड जबाबदारी घेतिल्ले हे सात धन्यवाद पाठयल्ले मनादीक बाप वालेरियन मेंडोन्सा हांकांय भोव अपुरबायन कार्य चलोवन व्हेल्ल्या खातीर आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांकांय बरें मागता. तांणी मुखार येवन विस्पतान हो जलो स्विकार करच्याक हांव विनंती करता. जोरान एपडीत परत एपडी ताळये पेटोवचे आनी आयचे दिसाचे वर्दीचे मिसाचे जावन दी आनी उल्हास पटोवचे कार्य जावन दी अपुरबायन बाप वलेरियन मेंडोन्साच्या मुखेलपणान जाला. देव बरें करूं. आतां निमाणो हंत आनी संभ्रमाचे आनी एक वांटो जावन जेवणाचे कार्यक्रम. ह्या जेवणाच्या कार्यक्रमा फुडें ताचेर आशिर्वाद मागोवंक हांव फुडें आपयतां. बानादीक बाप प्रदीप कार्डोसा जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक आमी सर्व उबी रावया. बापाची पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुका दिन वाजता म्हाका आनी बाप लियोक तुज्या शेतांत वावरूंक विंचल्याक आनी आज प्रत्येक तरान अभिषिक्त करून आमकां ते लायल्याक तुका दिनवास पठयता. रस्त्याचें काम तुवें आराम करून आनी मिसांव काम मुंदरसून व्हरूंक प्रवाद्यांक मतबेऱ्यांक आनी मुखेल्यांक तुवें विंचलय आनी अशें आसता तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाडून तुजें मिसांव काम मुंदरून व्हरूंक उलो दिलें. तुजो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आमकां एक देखीवंत आदर्श, एक राय जावन प्रवादी जावन याजक जावन तिदोडे मिसांव आज आमकांय लाभला आनी हे मिसांव काम आज सुरवात करच्या ह्या वेळी तुजो आशिर्वाद मागता. सोम्या जेजू क्रिस्ता 5,000 लोकांक तांचे बुकेचें गज तुवें जाणा आसून वुंडो आनी तशेंच मासली तांकां दिवन तांचे कुडीचे बूक थांबयले. त्याच निमाण्या जेवणा वेळी वुंडो आनी वायन आसलें आपले कूड आनी रगत जावन बदलून आत्मीक जेवण तुज्या शिसांक दिलें. आज वर्दीच्या सक्रामेंता मरिफात मिसाच्या पवित्र बलिदानांत आमचें आत्मीक बूक थांबयलें आनी आतां आमचें कुडीचें बूक थांबोवंक हें जेवण ह्या संभ्रमाच्या मटवांत आसाय केलें आसता. ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण सेवच्या वखदां आम्हा समेस्तांक कुडी मतीक बरी भलायकी लाभय. आमचो संतोश दडतो कर आनी म्हजें आनी बाप लियोचें मिसांव काम मुंदर व्हरूंक हें जेवण बोळ आनी आदार जावं आनी अशें आम्हा समेस्तांक ह्या जेवणा मरिफात आमी सदांच ह्या एका मिसावा खातीर आमी मागोवंक आनी तशेंच उर्बेस जावंक हें जेवण आदार जावं. हे मागणें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवे.
गेले देखूंक देवा अत्रेकता सारकाचे रूप तू गेले देखूंक देवा अत्रेकता मेरू उदकाक तानेता वासरून तू ताक फुकेता मेरू उदकाक तानेता वासरून तू ताक फुकेता भूमी पावसाक लालेता गवपी गीताक आशेता भूमी पावसाक लालेता गवपी गीताक आशेता सारकाचे रूप तू गेले देखूंक देवा अत्रेकता सारकाचे रूप तू गेले देखूंक देवा अत्रेकता वारे दोंगराक पोशेता सगलाने मळबाक वेंगता वारे दोंगराक पोशेता सगलाने मळबाक वेंगता रात्राणी रातीक राखता शब्दुली सांजेक रावता रात्राणी रातीक रावता शब्दुली सांजेक रावता सारकाचे रूप तू गेले देखूंक देवा अत्रेकता सारकाचे रूप तू गेले जेजू जियांचे कशे जेजू जिवीत हे आमचे जेजू जियांचे कशे जेजू जिवीत हे आमचे सांगा तुझे तसलो दिंच कोणे तुझे थंय जियेचे भागीचीने जेजू जियांचे कशे जेजू जिवीत हे आमचे जेजू जियांचे कशे जेजू जिवीत हे आमचे पाका भोगसून कुरपेन भरताय आत्मिक जिणये पोषण दिताय पाका भोगसून कुरपेन भरताय आत्मिक जिणये पोषण दिताय काळजांत तुझ्या येवन बिडार करताय गोपान तुझ्या म्हाका वेंगून घेताय काळजांत तुझ्या बिडार करताय गोपान तुझ्या म्हाका वेंगून घेताय
भरताय दैवीक उतरां चलवून व्हरताय तुझ्या मोगान आमकां भरताय दैवीक उतरां चलवून व्हरताय कश्टां दुखान तूं उजवून दिताय पैणाक आमच्या सदां आधार जाताय कश्टां दुखान तूं उजवून दिताय पैणाक आमच्या सदां आधार जाताय जेजू जियांचे कशें जेजू जिवीत हें आमचें जेजू जियांचे कशें जेजू जिवीत हें आमचें सांगात तुजे तसलो दिनचो कोणे तुजे थंय जियेचें भागीचीने जेजू जियांचे कशें जेजू जिवीत हें आमचें जेजू जियांचे कशें जेजू जिवीत हें आमचें काळजांत्या घेता संतोषान तुझे मासरगत सेवता तुझे थंय जेजू आसांव एक जाता तुझे रस सोम्या पातयेवन हांव रावता तुका
नमान जेसू क्रिस्ता नमान पवित्रत्म्याक पाराक्लिता नमान नमान सर्पद्वेदारा